परत परत एक रस्त्या खातीर आमच्या पार्श्यांतले जे चाळण जाल्लेली आसा रस्त्यांची पार्श्यांत जर सामकीच चाळण जाल्लेली आसा आनी हे रस्ते तर गाडये चलोवपाक आमकां जायना, चलपाक सायडीच्यान जायना, अशा प्रकारचे हे रस्ते आमकां परत परत पळोवचे पडटा. गेल्या फावटी चवथीक आमी सांगलेले, परत चवथ जाली, आतां तुमचे दिवाळी लागीं येयली तेगली, तरी सुद्दां हे रस्ते आमचे तशेंच आहा. अजूनय आमकां त्रास हे भोगूचेच पडटा. आनी हो पार्शात गांवांत कित्याक हो रस्तो असो तुमी दवरता म्हाका कांयच कळना. आयज मोर्जेत गेले जाल्यार तुमी पळोवंक शकता की हे रस्ते चालू आहा थंय वायडनींग करपाक, आनी तेंचे रस्ते थंय चालू आहा. आनी सीएमान हालींच सांगलां की 7-8 दिसां भितर आमी हे जे रस्ते जे आहा फोंडकुलां आसा पडलेली आसा ती आमी पॅचिंग करतले म्हणून. तरी सुद्दां ही अजून पर्यंत पॅचिंग तशेंच आहा. हे फोंडकुलां तशीच आसा, पॅचिंग करूंकूच ना. हे रस्तो आमचो पार्शासून सुरू जाता तो कोरगांवसून हेवटेन वयता. कोरगांव ताका तशेंच रस्ते आमचे तशेंच आहा. कोरगांव ताका पिड्ड्यार रस्ते जाल्लेले आसा, तेंची ताका चाळण जाल्लेली आसा. आनी ते कोरगांव तुमकां खबर आसतली तेची चाळण जाल्लेली आसा. आज आमी पार्शासून जर तुवें हॉस्पिटला कडेन वयता आसा थंयसरय फोंडकुलां पडलेली आसा. लोकांक गाडये चलोवंक जायना. लोकांचे सगळे रस्ते थंयसर पळोवंक पळयता. पेशंट जर व्हरतले जाल्यार थंय सारके पावना हॉस्पिटलान. अशा प्रकारचे रस्ते जे आसा ते पार्शात गांवांत आमच्या हांगा लाभलेले आसा. सीएमान हेतून लक्ष घालपाचो, कित्याक तेंच्यांनी हालींच तेंच्यांनी सांगलें की 7-8 दिसांनी ही जे रस्ते आहा ते तुमचे सगळे पॅचिंग करून आमी दितले म्हणून. पण अजून पर्यंत हे जाल्लें ना. आतां दिवाळी तेगली तरी सुद्दां रस्ते तशेंच आहा. मागता कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन, PWD कडेन आनी सीएमा कडेन की बेगींतल्या बेगीन हे जे रस्ते आहा ते तुमी पॅचिंग करून आमकां दिवचे. बेगींतल्या बेगीन करूचे आनी जे वायडनींग बीन चालू आसा काम ते स्टॉप दवरून जे पॅचिंग आसा ते फोंडकुलां जी आसा ती पॅचिंग करून आमकां दिवचे आनी सुरळीत रस्ते चलोवपाक गाडये चलोवपाक तुमी दिवचे. तेंचे रस्ते मातशे बरे करचे, कित्याक पर्यटन खूब लोक येता आनी सगळ्यांक तेजो फायदो जावचो. आयज गाडयेचे सादारणशें काम करता जाल्यार 25-30 हजाराचे वयर वयता. लोकांचे पयशे वाटावतले आनी गव्हर्मेंटान हें काम केलें, हे बाबा काम आमचो सरकार आहा तेंचे काम केलें, तेचे एप्रिशिएट जाता, बरें दिसतलें. हां, तेका शाबासी दिवपाकूय आमकां मेळटा न्हू. मोस्टली आतां कोरगांव, गावडे वाड्यार थंयसर रस्त्याचे ते खाच्या जाला, तेचे कोरगांवची बॉर्डर सोमतें हरमला. ते हळवणकरान तेंच्या घरा कडेन जर पळयशीत जाल्यार सामकेंच रस्ते इतलें उदक, घाण उदक. आमचें तें भुमिका मंदीर आसा, त्या भुमिका मंदिरा कडसून वयलो रस्तो आहा तो झाडून तो हॉट मिक्स घालपा खातीर येयले आनी कितें तेंचें जालें खबर ना, ते गेले परतून. आसलोलोय रस्तो पाड जालो. वाट लागल्या सारकी. गाडयो खंयच्यो येता, आमच्या गाडयांक त्रास जाता. गव्हर्मेंटान हेचेर लक्ष घालचें, कित्याक बाकीचे ना जाल्यार आमच्या पंचायतीचे तरी थोडेफार काम करचें. लोक येता, इलेक्शनाक उबे रावता, 20-20, 30-30 लाख रुपया दिवपाचे हांकां तेंकां दिता. तेच्या परस काम करून दाखयल्यार वोटिंगूय करपाक मातशी उमेद येतली न्हू.